मॅडम या दिसांनी मिड डे मील आम्ही तो इश्यू तो गाजता अक्षय पात्रा म्हणून एक कितें नवें हाडला तेजेर तुम्ही कितें म्हणूंक सोदता? पळय अक्षय पात्रा म्हणून कोण हाडटा हें आमी आतां कांय ना म्हणल्यार 5-6 म्हयने जाले आयकून येयला की असो एक कोण तरी रांदपी येवपाचो आसा आनी तो कोणाचो मिनिस्टराचो सेंट्रलाचो मिनिस्टराचो जावय का मेवणो अशें कितें दिसता का तो कोण आसा ते आमचे रेल्वेचे हे बी करता ते तेंचो बी कोण सोयरो का म्हणून अडानी अंबानी यांचो बी कोण सोयरो का म्हणून कित्याक हेका जेवण दिवपाक भुरग्यांचे मिड डे मील दिवपाक हेका फुडें काडला का ही जी बायलां जी मिड डे मिलाची जी इस्कॉलान 1.5-2 हजाराक भुरग्यांक जेवण दितात मिड डे मील दितात जे मदीं खावपाक त्या भुरग्यांक दितात तेतून त्या बायलांक त्रास करपाक का ती काम व्यवस्थित करिना इतली वर्सां जाली तांकां गव्हर्नमेंट रिन्यूअल करता टाइम टू टाइम तांकां हे करता दितात 6 म्हयने तांकां पेमेंट मेळना तरी सुद्दां ती बायल कामां करता जाल्यार हेका हाडून मदींच एकट्याक कोणाक तरी उबो करतात आनी तेका दिवचो म्हणटा कित्याक ते आज्योचो बटवो ही बायलां दिनाका कितें तो दितलो अर्दे अदीक नाका जाल्यार कुसलेले घालतलो भुरग्यांक कितें तरी करतलो आनी मागीर ताका एक बेश्टे 2 म्हयन्यांक लागून सस्पेंड करून दवरतले आनी आपल्याक जाय तशें करून घेतले म्हाका एक सांगा हो अक्षय पात्रा येयलो तो कोण गोंयचो पात्रा म्हटल्यार आमच्या गोंयांत कोण ना हो आवटसायडर जी बायलां आज मिड डे मिलाची काय ना म्हटल्यार जी बायलां वावरता एक समज म्हाजेच कडेन सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन म्हाजे कडेन एका स्कुलाचे आसा 1.5-2 हजार भुरगीं तेजे कडेन वयल्यान म्हाजे कडेन 8-9 बायलां हांव तांकां कामाकूय दवरलेले हांवें मिशिनां हाडलेलीं आसा त्या बायलांनी चपाती करपाचें मिशीन आयदनां इतली हाडलेलीं आसा नाका जाल्ले सगळे तेंच्यांनी वेव्हार करून तेंच्यांनी एक बिझनेस ठाम केलो जर सरकाराक तेंच्यांनी बायलांनी बिझनेस ठाम केला आणि ती गोयची बायलां आसा हे जर सरकाराक खंय तरी खटकता जाल्यार डायरेक्ट तेंचे कडेन हप्तो तरी मागा मागा आज्जेचो बटवो दिया गो बाय म्हणून आमकां सरकार हालीं 2-1.5 म्हयन्या पयलीं आमचे चीफ मिनिस्टर आसा ते सांगताले बायलांक आमी उद्योग दितले बायलांक आमी हे करतले बायलांनी ते करपाचे अरे तुमची फक्त तोंडाची बातां आनी भीक मागून खाता कितें उलयतात हो चीफ मिनिस्टर सांगता बायलांक आपूण उद्योग दिता जाल्यार हो दादलो खंयसून येयलो पात्रा खंयसून येयलो कोण हो पात्रा खंयसून येयलो अरे त्या हॉस्पिटलान तो कोण तरी गोंयचो कोण रांदतालो ताका भायरो केलो आनी 4 थंयसर 50 रुपया च्या हे दिशी च्या 50 रुपया दिता तो आनी मनशां पळोवन काम करता लोक ते कॅन्टीनान वयता तरी सुद्दां तो हप्तो पावयता कित्याक ताका आयदनां फ्री थंय ताका सबसिडी दिल्या थंय गोंयच्या लोकांक तुमी दिना म्हणजे तुम्ही येतात जिखून कोणाच्या कुसता तुम्ही खुसून येता आनी भलत्यांकूच तुम्ही दिता आता हो पात्रा ताका सबसिडी दितले हांव कितें म्हणटा ज्या बायलां कडेन 1,500 आसा तुमकां जर आनीक बायलांक तिचे कडसून 500 काड आनीक कोणाक दी वाडय हो धंदो त्या बायलां मदीं आता तेंच्यांनी इतले मटेरियल घेतला ताका जबाबदार कोण तुमच्या भरोशार घेतले न्हू तेंच्यांनी तुमकां केन्ना कितें त्रास केला तेंच्यांनी टायमार तुम्ही पैसे दिवंक ना तुम्ही टायमार पैसे दिवंक ना जाल्यार सुद्दां ते तुमकां तुमचो आपलो व्यवस्थीत इस्कॉलांनी पावयल्या खंय तरी कोणाक त्रास करपाक लागून एकदां कोण तरी पाल घालता पळय ती पाल बील घालून ती कितें नाटक करता कोर्टानसून ती बाय इज्जत बरी जाता ते बी आसा कितें म्हणून करूंक सोदता म्हाका कळना सरकाराचे सरकार कोणाचो गोंयकारांचो का बायल्यांचो नाजाल्यार हेंच्यांनी एक काम करपाचें हे आतां हांगासरले थंयसून इलेक्शनाक राव सांगता त्या पात्र्याच्या गांवांत वचून इलेक्शनाक राव न्हू अक्षय पात्रा आहा पळय पात्रा तेच्या गांवांत वचून इलेक्शनाक जिखोनूय ये न्हू आनी मागीर पळया न्हू ना गव्हर्नमेंट कितें म्हणटा की एक हायजेनीक खंय तरी फूड भुरग्यांक मेळटली जाल्यार हे आमची बायलां आसा इतली वर्सां ह्या बायलांनी कितें फातर काडले भुरग्यांक दिले भुरगीं जगली ना भुरग्यांनी खाल्ले ना खावपाची खाता भुरग्यांक जे मेनू टाइम टू टाइम चेंज केलो त्या प्रमाणे पाव नाका म्हटले एग्री केले चपाती दिल्यो ओके चपात्यांक मिशिनां हाडली टाइम टू टाइम ते दिले तुमकां फोव नाका म्हटले तुम्ही उसळ जाय म्हटले तेय करून दिले हायजेनीक म्हणले कितें ते बालवाडीन तुम्ही पॅकेटां दिले लोकांनी कचऱ्यांनी उडयले हायजेनीक तुमचे लोकांनी गोरवां सुद्दां खायना जाली मनशां खायना ते खायना गोरवां सुद्दां ते पॅकेट तेजोय आमी तुमकां प्रेसा काडून दाखयला पळय कसले हायजेनीक दिता तुम्ही आणि तो पात्रात दितलो
जाल्यार ही जी बायलां आसा तांकां ट्रेनिंग तरी दिया. अरे गोंयच्या बायलांचो उद्धार करा. तुम्ही तोंडान भाशण करता, तांकां एक साडी दिता, 500 रुपया दिता, तांकां मिटिंगेक आपयता, ते इस्कॉलाच्या भुरग्यांक घेवन तुम्ही मिटिंग करता आणि भायल्या लोकांक लागून तुम्ही त्यांचो बिझनेस वाडयता. गोंय कोणाचे? बिझनेस कोणाचो वाडोवंक सोदता तुम्ही? आणि जी बायलां थंय बेकार पडटली तांकां कितें करता तुम्ही? एक बायलेक लागून तुम्ही 10 बायलां सुद्धा बेकार करतली. प्रत्येकाकडे बायलां 10-12 बायलां आसा. 1,500 भुरग्यांचे काम करता. जाल्यार तुम्ही सांगूंक सोदता की परत विचार करपाची गरजच आसा. विचारूच करपाची गरज आसा. कितें आसा न्ही, जेवण तो बरो दितलो, हो बरो दितलो, इतली वर्सां तेंच्यांनी दिवंक ना. सगळ्यान वयलो हो पयली प्रश्न दिवंक ना. भुरगीं खंय बरी ना जाली. स्टार्टिंग मिस्टेक जाल्या तेंच्याकडे. स्टार्टिंग मिस्टेक जाले म्हणजे एक बरोबर इतले रांदप जाले तेन्नाच खरें म्हणून जालें तांकां भायर मारूंक जाय आसली. बरोबर न्ही. आता ती परफेक्ट जाल्या आणि तेंच्यांनी 10 बायलांक 12 बायलांक कामाक दवरल्या. तांकां पेमेंट दितात ती फुकट दवरूंक ना. आणि हो पात्रां येतलो, भायले लेबर हाडटलो, कुसलेले ते घालतात, रांदच्या कुडीन कितें तरी न्हेसतात, घाम वता तेंचो आनी कितें वता. तुम्ही इन्स्पेक्शन करा न्ही. पुरे ड्रग्साक धाडटात तुम्ही. पळया तेंचे किचन. हांवें 2-3 जाणांचे किचन पळयलां. कितले सुंदर आनी साफ सफाई सगळे व्यवस्थित आसता. ते कितें तरी करा. नाजाल्यार हांव म्हणटा 1,500 जेचे कडेन आसा तेजी 500 काडा आनी खंयच्या बायलेक दिया. बायको तूं करा. खंय खटकता तुमकां? कोणाक जेवण बरोबर मेळोंक ना, कितें मेळोंक ना, सोमतीच ती फावून मारता. तांकां ऑर्डरी कितली आसतात रे. भायले लोक सुद्धा तेंचे कडेन ऑर्डरी करून घेता. इतलो तेंच्यांनी बिझनेस आता बरो परफेक्ट केला. हांकां कितें आसा, हांकां खटकता कित्याक करून घेता. इतलो तेंच्यांनी बिझनेस आता बरो परफेक्ट केला. हांकां कितें आसा, हांकां खटकता कित्याक गव्हर्नमेंटा. हांकां ती आज्जेचो बोटो आहा पळय तो मेळना म्हणून हांकां खटकता. तो पात्र टायम टू टायम हांकां पावयतलो, हाडटलो कसले कसले कुसलेले, अड्ड्यार मारतलो आनी भितूरल्या भितूर भुरग्याक रोग जातलो. ते मागीर हेल्थान थंयसर काडटले. कोणाक कळटा कितें खालें आनी कितें भुरग्यांक हें जालें म्हणून. मागीर हळूहळू तांकां मार बसचो नासतलो. कित्या वरसून बसचो ना. म्हणल्यार खंय तरी फूड अँड ड्रग्सान आनी बसोन एक कमिटी काडून एवरी हेतूर एक मनशाक घालून सर्वे करपाक दिवपाची गरज आसा हेंचे बायलां खातीर. सर्वे करतले हे फूड अँड ड्रग्सवाले करतात, वयतात पळोवपाक. कित्याक तांकां त्यो केस जाल्या कारणान ते लोक तशे ते पळयतात. ना अशें म्हणून न्ही. पण हे आतां हो अक्षय म्हणटा तो ओ खंयचो कोण कितें. तुम्ही सरकार व्हडले गांवांत जेन्ना भाशण करूंक वयता, आमी बायलांक उद्योग दिलो, बायलांक उद्योग दिता, असल्यांनी बायलां फुडें सरतलीं, बायलांक बरें काम मेळटलें, बायलांनी फुडें सरपाक जाय, बायलांनी हो उद्योग करूंक जाय, हें जेन्ना सांगता खंय तरी खटकता की तुमचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक. तुम्ही निव्वळ लोकांक फटयता ते रिपोर्टरांक आनी लोकांक पळय रिपोर्टरांक सांगपाक आनी लोकांक भायर लोकांक मिसगायड करता तुम्ही. हो अक्षय पात्र खरें म्हणून जाल्यार गरज ना येवपाची. डिमांड कितें आहा तुमचो डिमांड कितें? आमकां खरें म्हणून जाल्यार गोंयांत हे भायल्या लोकांक हाडून रांदूंक बिनूंक वाडटात, हेंकां हें करतात, हें आमकां अजिबात मानना. ती बायलां आज इतली वर्सां पासून उद्योग करता, तांकां तेंचेर सुदारणा जाय, तांकां ट्रेनिंग दिया. हे रांदप अशें आसूंक जाय, हे रांदप तशें जाय. आतां कितलीं वर्सां जालीं ते लोक करतात. सगळे जेवणाचे क्वॉलिटी बिलिटी बरी जावंक जाय. ते तुमकां आतां दिसता कोणा कडेन 1,500 कोणा कडेन 200 असं तांकां कमी करून आनीक भुरगीं बायलांक वाडया न्हू. सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांक आनी वाडया. कोण कोण बरी तशें करा. त्या बायलांक हाडून अड्ड्यार मारता आनी तुमी कितें करूंक सोदता? सरकार आपले कितें दाखोवंक सोदता? म्हणजे आमी वी आर फ्रॉम आउटसायडर. पयले भायले लोक येवन उतरा पावलाक आतां खून जावपाक लागले. उतरा पावला तुका जाणा फुडें फुडें एका वेळार आमच्या गोंयांत मोटरसायकलीचेर बसून बिंदास भोंवताली. फुडें आमकां घरांतसून भायर भोंवपाक सुद्दां आमकां हें आसचें ना. इतले ह्या लोकांक आमी भायल्या लोकांक हांगा इंटरफेर केला आनी सगळे पाड घालून घेतला. असले हे सरकारचे कारस्थान. बरोबर.